हांव तुजो इबार्योपू म्हजी वाट पळयत आसलो म्हजे पापान उपकार पळोवन दयाळ काळजान विसरलो हांव तुजो इबार्योपू म्हजी वाट पळयत आसलो म्हजे पापान उपकार पळोवन दयाळ काळजान विसरलो घसडून हांवें ना तुजी वेंगा सोडचो ना तुजो मोग विसरचो ना तुजो मोग विसरचो ना. देव बरी सांज तुमकां सगळ्यांक. देव कृपा करूं. आयज आमी खेरीज बरी प्रार्थना मागुया बेंजामिन पुटेलो फादर सायमनचो डॅडी हेचे आसा आनी तांच्या कुटुंबाक जी दुखेस आसा तांचे पासवा वचून बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. क्रिस्ताची शांती तुमचे सगळे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. मगर भाव भयणांनो स्वामी आमकां सांगता जिवितांत जायते नियम आसात कायदे आसात आनी हे कायद्या प्रमाणे आमी जियेता पूण जायत्या जाणांक कायदे म्हत्वाचे पडटात काळजाच्या आवडेनूय त्या पासत स्वामी आमकां सांगता म्हाका जाय ना यत्न सॅक्रिफायस न्हय पूण म्हाका जाय मोग म्हाका जाय तुमचें काळीज म्हाका जाय तुमचें बरें संबंध एकामेका सांगातात आनी हेच सांगूंक आमकां स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो आपल्या जिविता वरवीं तर ह्या मिसा बलिदानांत आमी प्रार्थना मागुया चड एकल्या बसप आनी खेरीतपणी आमच्याच जिविताच्या औंड्याक बसप की आमी आमचें जिवीत बदलून ना फकत नियमाक बसत ह्या संवसाराक बसत जिवन तो जिवन आमच्या आत्म्याची तयारी करून आत्म्याक सर्वस्व पावोंक जाय जायते फावटी आमी चुकल्या देवाचे आनी पेल्याचे बक्षणे आमी मागया हांव पाती आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत तो घेवन सदांच अखबार मरे सगळ्या देवताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्ववेदा देवाची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. प्रार्थना सर्वेस्परा प्राचीन काळाचे शिस्तीन सुदारलेली आनी तुज्या उतरान बसलेली आमी सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करून आनी मागण्यांक सदांच एका काळजाची आनी एका मनाची जावन निर्विमोल मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. दुसरे शकुतीची पुस्तकां वाचा हे नेम सांबाळा ताका पाळो दिया म्हजे सांग लोकां लागीं उडोवन अशें म्हणलें आतां इस्रायलचे आयक तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्वर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां देश दिता तुमी भोगूंक पावचे खातीर
जे हांव तुमकां आयज नेम आनी कायदे शिकयता ताका चत्रायेन चिंतियात. हे जाणू जायात जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयता ते सर्वेस्परा देवानीच म्हाका दिवंक लायल्यात. तुमी भितर सरून ताचो करून वयतात त्या दिसांत ते तुमी सांबाळूंक जाय. ते सांबाळात, तांकां पाळून दियात आनी अशें हेरा लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या नेमा कायद्याची खबर आयकून ती म्हणटली आनी खंयचो लोक ह्या वर्त्या लोकांचो शाणो आनी जाणार जानाय. खरेंच आमी उलोवंक मानता तेन्ना सर्वेस्वर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितले खंयच्या वर्त्या लोकांचे देव तांचे लागीं आसचे. आनी आयज तुमचे मुखार जी हांव समूर्त घालता तिचे असले नेम आनी कायदे खंयच्या वर्त्या लोकांक आसचे. पूण चोत्राये गांवांत तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यार त्या वस्तू विसरून नाकात आनी खंयच्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो ह्यो भायर सरून दिवं नाकात. पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्याच्या भुरग्यांक कळीत करा. सर्वेस्पराचे उतर देवाचे वडोदकर. जबाब सर्वेस्पराची वखाणी करचेली जाल्यार सर्वेस्पराची वखाणी कोचेर सरले. सर्वेस्पराची वखाणी करचेली जाल्यार शियोना तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दावट्याचे आडान घर केल्या आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदैव केल्या. जबाब सर्वेस्पराची वखाणी कोचेर सरल्या. सर्वेस्पराचेर तूं आपले उतर फाटयता. सुटसुटीत ताचे शब्द प्रगट जाता. धव्या कापसा वरी तो हीम धाडटा. गोबरा साकून कडव्यांचो तो पावस घालता. जबाब सर्वेस्पराची वखाणी कोचेर सरल्या. जकोबाक तो आपले उतर कळीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक तो अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे ताका उक्ते करूंक ना. जबाब सर्वेस्पराची वखाणी कोचेर सरल्या. उद्गार तुझे उतर सौम्या आत्म आनी जिवीत शासनांच्या जिविताचो निरोप तुजे सेवेक आसा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसो. मत प्रमाणे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्या. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें समृद्ध प्रवाद्यांची शिकवण काडून उदोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजूंक नाकात. हांव त्यो काडून उदोवंक न्हय पूण शांती पावोवंक आयला. खरोच तुमकां सांगता स्वर्ग आनी संवसार सोरो पर्यंत ओडूंक जाय तितले ओडल्या शिवाय समृद्धी वेळान एक पक्षेर वो एक तिकली लेगून ना जावची ना म्हूण तो चोर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपरली आज्ञा लेगून मोदीत आनी तशें करूंक इराण शिकयत. ताका सोगीच्या राज्यांत सगळ्या भितर लावन म्हूण लेखतले पूण त्यो सांबाळीत आनी इराण शिकयत. ताका सोगीच्या राज्यांत ओड म्हूण मानतले. सुम्याचे शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C33 पेज नंबर 92. C33
सर्वेस्परा मानून घे आमची दादा, मानून घे आमची दादा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दादा, मानून घे आमची दादा. कोण आणि आत्मा तुका दिता बापा, कोण आणि आत्मा तुका दिता बापा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दादा, मानून घे आमची दादा. अशा प्रकारला अभिनंदन यांचे बलिदान सर्व बलिदान देवाक मात्र तुझे जाऊन आम्ही सगळे मागूया. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुझे पोरचेची मागणी ह्या दाना बरोबर मानून घे. तुझे गुट समोरून तोल्या आम्हा समेस्ता सगळ्या विघ्नांतली निवार क्रिस्त आमच्या समयावरवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सर्व असो. आणि तुमच्या आत्म्या सभे असो. तुमची काळसा उभारा. आम्ही ते सर्वेस्परात बघतो. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक ती वासूया. होय अशा आम्ही करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्वोत्रेदार आणि संस्थांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वदाय तुका देवासून फाव होकार नीतीचा आणि आमच्या फायद्याचो तुझ्या भुरग्यांच्या बरेपणाक असत तांची काळजा मनाक परतून सुत आणि नवी करून अशें तांच्या वंदावण्यांतली सुटोन सोडतल्या वस्तूंचो फाव ते परी उपयोग करून सोरान तसल्या वस्तूंक लगून शास्त्राच्या वस्तूची दायज जावन हो घेरीत काळ तुवें फाव केलाय. देखून स्वर्ग देवदूता आणि संत भक्ता संगती थांबून आसतना तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर देव स्वर्ग आणि संसार भला तुझ्या वैभवान. होसाना ओ स्वर्गी सर्वेस्पराचे नाव येता तो सुभागी. होसाना ओ स्वर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्र गुणांची सर. देखून दोवां बरी तुज्या पवित्र आत्म्याक घालून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी भगत. कश्ट मरण सोसून आपकोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मरलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत सर्वोत्तम. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस घेयात आनी हांतले घेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी सासणी कराराचे हें रगत पातकांचे बक्षरे मेळच्यात. तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारोतेले हे म्हज्या उदासाक करात. भावार्थाचो भूत आमी परगटुया. संवसाराच्या सरोंडारा तुझ्या कुसा आणि पुनर्जनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. आमची काकलूत कर. देखून सर्वेस्परा सम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सर्वेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रगतान वांटो घेतिल्ल्या आम्हाक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कार्तिकाय मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारळे तुझे पवित्र सगळ्याचो ग्रास कर. तुझे लुई आमचे बागून बापा आणि गिरीक आमचे गोळी बापा आणि सगळ्या संस्थांनी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रितीन मोकोन समर्पण कर. बेंजामिन बुतेलो तुझ्या सेवाकाचो उगडास कर.
या संसारातलो तुझेशी तुवे दाता पूण वेडोय तुझ्या पुताच्या मनाचो तो वांतळी जाडो तसेच ताच्या पुणाजीवपणाचो तो वेतोळी जावो तशेंच पुणाजीवपणाच्या बरवंशान उतरून गेल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांची उगडास कर आणि तुझे काकुळतेन वत्रतोळल्यान समेस्ता तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश पडून फावो कर आम्हा समेस्तांची काकूट कर म्हूण आमी मागता अशे भाग्यवान आंकवार मरे देवाच्या माय संगाती भाग्यवान तुझे तिचो पती भाग्यवान धर्मदूतान आणि सर्व काळी तुका मानवलिया त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आणि तांच्या संगाता तांकां तुका वकाणून आणि महिमा गावन आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगतांनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवाचो पूत मेला बापा सन्मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना आमेन. आमच्या सर्वनाराच्या आत्म्या मनात धरून आमी शिकल्ल्या बापाक सगळी सांगाता एकाच ताळ्यार तीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज येवय तुझी कशी सारका जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मुगस आनी आमकां ताळणे पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्पर सर्वायतांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोस ते आमकां दी सोडीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान बरोशान उतरेटल्या आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वांतांतली सुटय आनी सर्वकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थ्यांचे दिसता आनी तुजे करचे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूं सिकाय घोड्यान सांबाळ जो जियेता आनी रातभर चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आमी एकामेकाक मायमोगान शांती दी क्रिस्ताची देवाचे छेडे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर देवाचे छेडे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर देवाचे छेडे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. इस्ती देवाची शरी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शरेच्या जेवणाक पयल्या ती आमी सगळी सुभागी सौम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया हिम नंबर 227 पेज नंबर 135. हे सोडगीत्या आत्म्या म्हज्या Ram
हांवें इंग्लिशींत आसा इंग्लिशींत कित्याक आसा तें I live with you, my peace I give to you, says the Lord. O God, author and lover of peace, to know you is life, and to serve you is true freedom. Look with compassion upon your children who cry out to you. In your mercy and strength, defend us from every threat, and shield all who suffer from violence. You who break the power of war and humble the proud, banish violence swiftly from our midst, and wipe away the tears of those who suffer. Grant that, trusting in your loving protection, we may not fear the weapons of any foe, and that the human family, reconciled in love, may truly live as your sons and daughters. O God of peace, who are peace itself, whom a spirit of discord cannot grasp, nor a violent mind receive, grant that those who are one in heart may persevere in what is good, and that those in conflict may forget evil and so be healed through Christ our Lord. Amen. Amen. आमचे बाबा सगळीच्या तुझ्या नावानं पिसांव, तुझ्या रासां गायो, तुझे कशी सरकार जाता तशेंच समसकांचा आनी आमचो दिसपदो प्रायसाय आमकां आनी आमचे चुकलेले आमचे दाव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे फुडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिया कृपा करून सर्वस्वाच्या दासा वसऱ्यामध्ये तू सदैव सदैव तुझे पावचेस भाग्यन मरे देवाचे माया मा पापिया खाते विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. बाबा आणि पुता आणि पवित्र आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. प्रार्थना सर्वेस्परामच्या देवा तुझे पोरचे तुका मानता ते करून खुशी दी. हे परी तुझे शिकवण्या प्रमाणे तिने चलोवन सगळ्या जिन्सांच्या देण्यांनी तिका भरभरून मागता. क्रिस्त आमच्या सव्या वरवीं आमेन. सर्वेस्व तुमचे सव्या असो आनी तुमच्या आत्म्या सव्य आसूं. सर्वपिता देव बाप पूत आणि पवित्रोत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो. आमेन. वचन या क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. जेजू म्हज्या तुजे